प्रेज द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमका सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हणजे आत्मिक चॅनलाक तुमका स्वागत. मोगाच्यानो आयचो संदेश जावन आसा जुवान बरयली सुवार्ता 4ನೇ अध्याय 24ನೇ वाक्य. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आणि सतान ताका आराधन करी जाय. इन इंग्लिश God is spirit and those who worship him must worship in spirit and truth. मोगाच्यानो देव जावन आसा आत्मो. गॉड इज स्पिरिट. आत्मो म्हळ्यार आत्मो मनशाच्या पळोवंक जायना, कारण आत्मो तो मनशाच्या दोळ्यांक तो दिसना. तशेंच मोगाच्यानो देव या संसाराचेर आसा आणि त्या देवाक आमकां पळोवंक साध्य ना, कारण तो आत्म्यान आसा. आत्मा आमी मग तशेंच मोगाच्यान आमकां हे शरीर आसा न्ही, आमच्या शरीरा भितर एक आत्मो आसा आणि तो आत्मो आमकां दिसना. देखो न्हू, या शरीरा भितर असलो आत्मो आमकां कसो दिसना की तशेंच देव आत्मस्वरूप जावन आसा. तो देव आमकां आमच्या दोळ्याक दिसना आणि देव अशेंच आसा. या देवाचे रूपणे आमच्यांनी सोडूंक साध्य ना, कारण कितें म्हळ्यार कोणी मनशांनी देवाक पळयलो ना. जाल्यार मोगाच्यान एक सत जावन आसा. देव या संसाराच्या मध्ये जियेता आणि तो आत्म्यान जियेता. आणि आत्म्याक खंयचेय शेप ना, खंयचेय आकृती ना. या खंयचेय आमच्या मनशान या देवाक देव असो आसा म्हणून सोडूंक म्हणून ते आमकां साध्य ना, कारण देव आत्म्यान आसा. गॉड इज इन स्पिरिट. आणि मोगाच्यानो त्या आत्म्यान जियोवच्या देवाक आमी कशें आराधन करी जाय. आराधन म्हळ्यार आमी कशे त्या देवा लागीं वचून मागा जाय आणि खंयच्या रितीन आमी मागणे केल्यार देव आमचे मागणे आयकता. या खंयच्या रितीन आमी आराधन केल्यार ते आराधन देवाक पावता. ताजे विशयांत सोमी जेजू ख्रिस्त समार्याच्या स्त्रिये लागीं उलोवची उतरां जावना ती. जुवान बरयली सुवार्ता 4ನೇ अध्याय 24ನೇ. सोमी जेजू ख्रिस्त अशें उलयता, देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आत्म्यान. प्रेज द लॉर्ड. आमी शरीरांत आराधन केल्यार ते देव आयकना. मोगाच्यान आमी आत्म्यान आराधन करी जाय. प्रेज द लॉर्ड. अंतरात्मांत आत्म्यान. आत्मन कशें पळय आमी खंयच्याय रितीन येवन खंयची पुरा आमी संवसारांत नाका जाल्ले बरें करन या पातकांत जियोवन या शरीराक संबंध पडल्या वस्तू संबंध पडल्या वस्तून आमी जियोवन आराधन केल्यार ते मागणे देव आयकना. आमी देवाक आराधन करतना आमी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या भितर असो आत्मो तो आमकां देवान दिलो जावन आसा मोगाच्यान. आणि आमचो आत्म आमी केदाळाय खंयच्योय करणे करतना आमी मागणे करणं वसा जाय, खंयचीय जावन दी. आणि कळय आमी आमचो आत्मो कसो सांगता पळय तशें आमी आयका जाय. मोगाच्यान आत्मो मनशाक पातकाक कारण न्ही, हे आमी पयलें समजून घेवंक जाय. आत्मो मनशाक पातकाक कारण हे शरिराचे आशे आसा पळय, शरिराचे आशे हे मनशाक पातकाक कारण जाता. आणि या शरीराद्वारे आमचो आत्मो नष्ट जाता. प्रेज लॉर्ड. आदाम आनी एवेन देवा तांणी काले केले म्हणल्यार तांचे शरीराचे आशे पासून ते फळ केले म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. आणि शरीरांत ते फळ केल्ल्यांत तांचे भितर असलो आत्मो काल जालो तो नष्ट जालो. हालेलुया. तांणी आत्म्यान सांगले, तांणी आयकोना. शरीराचे आशे पासून तांणी काले केले, तांणी ते फळ केले आणि तांणी ते पातकान पडले म्हणून आमकां बुक ऑफ द जेनेसिस या आदी कांडांत आमकां वाचूंक मेळटा. मोगाच्यान देखून मोगाच्यानो आमचो आत्मो नितळ आसा जाय. हालेलुया. आमचो आत्मो नितळ आसा जाय, कारण आमचो आत्मो नितळ असल्यार मात्र आमचे मागणे देव आयकता. जर तर आमचो आत्मो नितळ ना जाल्यार या आमी कुशे प्रमाणे जियोवन, प्रेज द लॉर्ड, आमकां जाय जाल्ले प्रमाणे जियोवन संवसाराच्या कुशालयान गम्मत मारन या संवसाराच्या वस्तूंनी आमी जियोवन आमचे मागणे आमी केल्यार देव आयकूंक साध्य ना म्हणून या उतराचो अर्थ जावन आसा. कारण कसो देव आत्मस्वरूप जावन आसा, देव कसो आत्म्यान आसा की तशेंच मोगाच्यानो आमच्या आत्म्यान आणि सतान ताका आराधन करी जाय. सत जाय मोगाच्यानो. सत म्हळ्यार देवाचे उतर. सतान आमी आराधन करता. आमचे ते सत जाय. हालेलुया. जर आमचे ते सत असल्यार मात्र आमचे मागणे स्वामी जेजू ख्रिस्त आयकता म्हणून या उतराचे अर्थ जावन आसा. हालेलुया. आणि
आम्ही खंयचे आंगून गेल्यार या आमी खालेय विशय केल्यार आमचे मागणे देव ऐकात म्हणून ना. आमी खाले करचंय आमी आमकांच आमी बदलावून हाडीसय. आमी आत्म्यान जियेसय. आमी जर तर आमी आत्म्यान या पवित्रपणे जियेल्यार मात्र आमचे आराधन देव ऐकात म्हणून या उतरान आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच मगाचें न्हू फिलिपकारांक बरयलें पत्र 3 अध्याय 3 वाक्य पाऊल फिलिपकारांक बरयलें पत्रांत अशें बरयता, देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली भायल्या विधी नियमाचेर पातयेवणी सोडून जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मगाचें न्हू देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. देवान दिलो आत्मो. हालेलुया. देवान आमकां दिले आत्म्यान आमी स्तुती करची मनशा भायल्या विधी नियमाचेर पातयेवणी सोडून भायले खंयचेय संस्कृती आमकां उपकाराक पडना. हालेलुया. खंयचेय जावन दी आमी अशें केल्यार हे कार्य केल्यार देव मेसवाता, या ही आंगून दिल्यार देव मेसवाता, या आमी अशें आमी ते बरें काम केल्यार देव मेसवाता अशें म्हणून न्हय. आमी पयले काले करचे मोगाचे न्हू आमी जेजू क्रिस्तातय आमी जियेसय. कशें जेजू क्रिस्ताची उतरां जेजू क्रिस्त संवसारांत काल उलयलो पळय त्या उतरां प्रमाणे आमी जियेसय. आमी क्रिस्तातय आमी जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतले. आमकां गौरव. हालेलुया. आमकां गौरव आसा जेजू क्रिस्तातय. आमकां गौरव आसा, आमकां संतोष आसा, अभिमान भोगतले. जेजू म्हळ्यार आमकां जेजू क्रिस्तातय आमकां संतोष आसा. हालेलुया. देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली भायल्या विधी नियमाचेर पातयेवणी सोडली. भायले खंयचे विधी नियम आमकां उपकाराक पडना. कारण आमकां क्रिस्तातय आमी जियेसय. क्रिस्तातय जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्तान आमचे थंय जियेसय. आनी क्रिस्त आमचे थंय जियेसय जाल्यार आमचो आत्मा कसो आसा जाय. हालेलुया. आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा जाय. एक जावन आसा मोगाचें देव आत्मस्वरूप. ताका खंयचे रूपणे दिवंक साध्य ना. ह्या खंयच्या रूपण्या मुखार आमी वचून सोरपडून मागून आनी तो देव आसा म्हूण चिंतचे पळय ते देवाच्या उतरांत आमकां आमी ते देवाच्या उतराक विरोध जावन आसा. कारण देव आत्मस्वरूप जावन आसा. गॉड इज इन स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. गॉड इज स्पिरीट अँड दोज हू वर्शीप हिम मस्ट टू वर्शीप इन स्पिरीट अँड ट्रूथ. आमी सतान आनी आत्म्यान आमच्या देवाक आराधन करीत. आमकां सत जाय मोगाचें. हालेलुया. आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेसय. आमी नितीन जियेसय. आनी तशें आराधन केल्यार सर्गीचो देव आमचे मागणे ऐकाता म्हणून ह्या उतरान आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें. भायल्या विधी नियमाचेर पातयेवणी सोडून भायले खंयचीय विधी नियमां आमकां उपकाराक पडनात. हालेलुया. आमी खंयचेय कार्य केले भायले कार्य केल्यार ते जाय. आतां सोशल वर्क जावन दी या बरेपण आमकां नाका म्हूण सांगना ते जाय. बट देवातय ताज्याय वर्त्या रितीन आमी काय करचंय आमी जेजू क्रिस्तातय हालेलुया सोम्याच्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. सोम्याच्या उतरा प्रमाणे चलून बरी करणी आमी करीत जाय. ते सोडून आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चला नासतना या सोम्यातय रावा नासतना आमी अशें केल्यार म्हजी पातकां भोगसातात, या दान धर्म केल्यार म्हजी पातकां भोगसातात, या खाली एक संवसारांत एक बरे कामां केल्यार म्हजी पातकां भोगसातात म्हणून न्हय. फास्ट टॉपोन आमी काल करचें क्रिस्तातय आमी सोम्यातय रावा जाय. हालेलुया. आनी सोम्यातय रावन सोम्याच्या उतरा प्रमाणे जियोन आमी आत्म परिशुद्ध रितीन असले मनशांनी बऱ्यो करण्यो केल्यार खंडीत जावन ताका अर्थ आसा म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा मोगे. तशेंच कोरिंथकारांक बरयलें पत्र 1 अध्याय 6 ते 17 वाक्य. पूण कोण सोम्याक एकवडता तो ताचे संगी एक आत्मा जाता. हे बरें उतार जावन आसा मोगाचें. हांवें पयलें तुमच्या मुखार सांगल्या बरी. पूण कोण सोम्याक एकवडता आमी सोम्यात एक जावन रावा जाय. रावल्यार ताचे सांगी एक आत्मा जाता म्हणून. हालेलुया. कितल्या अपुरबायचें उतर ही मोगाचें. जर तर आमी सोम्यात कोण सोम्याक एकवडता आमी सोम्यात एकवटान रावा जाल्यार आमी कशें आसा जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमी सोम्यात एकवटान रावा जाय जाल्यार ह्या सोमी आमचे भितर आसा जाल्यार आमी कशें रावा जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमी आमचे ते आमी त्या उतरा प्रमाणे चला जाय. ते दाडा मात्र सोमी जेजू क्रिस्त आमचे भितर जियेता आनी आमी एक आत्मा जाता. आनी एक आत्मा जाल्यार खंडीत जावन आमचे मागणे देव ऐकता. आनी आमी म्हळ्यार मोगाचें आमी सोम्या संगी आसल्यार ह्या सोमी आमच्या सांगात आसल्यार
आमकां खंडीत जावन आमचे जिवीत तो संतोषान भरतलो, कारण तो आमचे सवय आसा. देखून मागाचे न्हू ಧರ್ಮದೂತನ ಕೃತ್ಯ 7ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 49ನೇ ವಾಕ್ಯ, ಅಪೋಸ್ತಲರ ಕೃತ್ಯ ಕನ್ನಡ सांगतात, बुक ऑफ ॲक्ट्स इन इंग्लिश. धर्मदूताची कृत्य 7ನೇ अध्याय 49ನೇ वाक्य. स्तेफन सुमी जेजू क्रिस्ताचो शीस स्तेफानाक पत्रांच्या पयले तो अशें उलयता लोकां लागीं. ताणें उलोवचें रिजवून ताणें देवाचे उतार काणगेन अशें उलयता, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हज्या पांयाची मणई, कसलें मंदीर म्हणून तुमी म्हाका बांदतल्यात म्हण तसो मी. मगाच्यान असो अर्थ जावन आसा, आकाश म्हजें सिंहासन, आमचो देव महोन्नत देव जावन आसा. आकाशाचें सिंहासन आनी पृथ्वी म्हज्या पांयाची मणई, कसलें मंदीर म्हूण तुमी म्हाका बांदतल्यात. असो अर्थ देव आत्मस्वरूप जावन आसा आनी तो देव खंयच्याय एका मंदिरा भितर जावन दी, तो जियोंचो देव न्हय, ताका बांदूंक साध्य ना, कारण तो अज्ञान आसा. सगळो संसार देवाचो जावन आसा मगाच्यान, कारण तो सगळ्या संसाराचो रचणार जावन आसा. सगळ्या संसाराक तो कंट्रोल करचो देव जावन आसा आनी तो एकलो नीज देव जावन आसा. देखून मगाच्यान त्या देवाक आमी एक जाग्यार दवर न्हू, हो देव जावन आसा म्हणून आमी चिंतल्यार ते आमची सूख समजणी जावन आसा. म्हणून ह्या उतराचो अर्थ आमकां मंदीर नाका म्हणून आमी सांगना. आमी एका कडेन जावच्याक आमकां एक मंदीर जाय, हालेलुया, हे सत. आमी एका सक्कड सांगाता मेळून देवाक आराधना करतना आमकां त्या अपोस्तलाच्या धर्मदूताच्या कृत्यान आमकां वाचूंक मेळटा, ताणें एका घरांत एक जालें म्हणून, खंय दोग येते एक म्हजें नांवर आसा तें हांव आसा म्हणून देवाचे उतर सांगता. आमकां तें जाय म्हणून आमी अशें चिंचे नाका ताजे भितर देव आसा म्हणून. हालेलुया. आमकां त्या मंदिरा भितर जमलेल्यांक देवाचो अनुभव आमकां जाय जाल्यार आमी ताजे उतरा प्रमाणे जियेचंय. देव आमच्या भितर जियेता मगाच्यान, कारण ताचो आत्मो आमच्या भितर आसा. देखून मगाच्यान आमी अशें चिंचे न्ही आमी एका जाग्यार गेल्यार त्या जाग्यार गेल्यार आमकां बरें जाता, ह्या जाग्यार गेल्यार आमकां बरें जाता, थंय देव आसा, हांगा देव आसा म्हणून न्हय. देव सगळ्यान आसा. हालेलुया. देवाची दिश्ट म्हटलो सागोत ना, किर्तन आमकां वाचूंक मेळटा. देवाची दिश्ट स्वर्गांत सगळ्या संसाराच्या वयर आसा. आमी खंयच्याय कॉर्नराक गेल्यार देव आमकां पळयता. मध्यान जावं दी, ते मध्यान रात जावं दी, आमी मध्यान रात देव आमकां पळयना, आमी आमच्या कुशे प्रमाणे जिया म्हणल्यार ते जायना, कारण ताजी दिश्ट तशी आसा. हालेलुया. ट्रान्सपरंट ताजी दिश्ट तशी आसा. आतां आमकां उदाहरण एक, आतां नायट मोड कॅमेरा बरो आयला न्ही, नायट मोड कॅमेरा म्हळ्यार रातचे समय दिसता. तशेंच देवाची दिश्ट कशें संवसारांत जाले बरे कॅमेरा आसात गे, तशेंच देवाची दिश्ट तशें जावन आसा मोगाच्यान. ताज्या दिश्टीक खंयचेय लिपोवंक ना. आनी आमी चिंचे नाका आमी एक मंदिरा भितर गेल्यार मात्र देवा आमी परिशुद्ध रितीन जियेचंय आनी थंयच्यान भायर आयले कडल्यार आमी कशेंय जियेचंय म्हणून न्हय. तशें न्हय मोगाच्यान, कारण देव सगळ्या संवसाराचो रचणार जावन आसा आनी ताची दिश्ट सगळ्या कडेन आसा. देखून आमी कशें मंदिरान जावं दी, भायर जावं दी, खंय आमच्या कामांतय जावं दी, कशेंय जावं दी, आमी परिशुद्ध रितीन जियेचंय आनी सतान जियेचंय आनी आमच्या आत्म्यानय आमी आराधना करीचंय. त्या दाळा मात्र आमचे मागणे देव आयकता मगाच्यान. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. मगाच्यान कशें आनी तशेंच मगाच्यान एफेसकारांक बरयलें पत्र 4ನೇ अध्यायांत 4ನೇ वाक्य, जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. ब्युटिफूल वर्ड मगाच्यान. जशें देवान आमकां दिल्या जशें देवान तुमकां दिल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जावन आसा. पवित्र आत्मा, स्वताचो आत्मो. हालेलुया. आमच्या भितर एक आत्मा आसा आनी एक पवित्र आत्मा आसा मगाच्यान. तो पवित्र आत्मो म्हळ्यार देवाचो, तो देवातून आयलो आत्मा जावन आसा, तो पवित्र जावन आसा, तो परिशुद्ध जावन आसा. आनी तो पवित्र आनी परिशुद्ध आत्मो आमच्या आत्म्या भितर जिये जाय जाल्यार आमी काल जाय आमची जिणी तशी आसा जाय मगाच्यान. परिशुद्ध जिणी ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार तो पवित्र आत्मो आमच्या मध्ये जियेता आनी पवित्र आत्म्यावरे तुमी सकड एकच कूड जाता आनी आत्मो मागीर पवित्र आत्म्यावरे आमी एकच कूड जाता म्हणून, वन बॉडी जाता म्हणून ह्या उतरान आमकां ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा मगाच्यान. देखून मगाच्यान देव जावन आसा आत्मो,
देखवंताका आराधन करतल्यानी आत्म्यान आणि सतांताका आराधन करी जाई. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. सत व्हेरी इम्पॉर्टंट. सत व्हेरी इम्पॉर्टंट. मनशात हे सत जाय. सत जाय मनशात सत असल्यावर मात्र त्या मनशाचे मागणे देव ऐकता मग. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. आणि आम्ही अशा चिंतन का आम्ही कंचाय रीतीने मागणे केल्यावर, हालेलुया, आम्ही कंचाय रीतीने आराधन केल्यावर आमचे मागणे देव ऐकता आणि आमचे आराधन देवाक पावता म्हणून आम्ही चिंचे सामाने आमचे मागणे देवाना ऐकायचे जाल्यार, हालेलुया, आणि आमचे आराधन देवाक पावाचे जाल्यार आणि आमच्या मागण्याक देवातही आमकां जाप मेळाचे जाल्यार मगाच्यानो आम्ही आत्म्यान आणि सतांताक आराधन करीचे. आमचो आत्मो तो देवाचो जावन आसा. हालेलुया. तो निरंतर जिवनचो जावन आसा. कारण हे शरीर हे मात्येन देवान रचले म्हणून सगळ्यांक वता न्ही. मात्येन रचल्या शरिराक देवान आत्म्या मारिपांत ताजो आत्मो आमच्या भितर आयला आणि तो आत्मो जिवनचो जावन आसा. एक दीस हे शरीर मात्येक गेल्यार आमचो आत्मो निरंतर जिवनचो जावन आसा. हालेलुया. आणि तो आत्मो सांभाळचे आमचे का आत्मो मोलादीक जावन आसा. ते आत्म्याक सांभाळचे आमचे काम मोगाचे. आमच्या भितर एक आत्मो असो आमकां दिसना. ते आमकां पळोवन साथ येना. आमकां आमचें शरीर मात दिसता. कशें आमच्या शरिराक आमी जाय जाल्यार खाणपुरा खाता बरें आमी आमचें शरीर कितलें बरें करून सांबाळता ताजें एक चड मोलादीक जावन आसा आमचो आत्मो. तो आत्म्याक आमी कशें सांबाळी जाय. हालेलुया. आमचें शरीर आमकां शरीर बरें जाय जाल्यार बरें खाण खाता आमी न्हय. आमी जाय जाल्यार सगळं आमच्या शरिराक आमी करता. कारण आमकां सगळ्यांक आशा ते बरें ते सगळ्यांक सगळ्यांची एक आशा आसा हांव एक बऱ्या रितीन सगळ्या ह्या समाजांत हांव बऱ्या रितीन दिसा जाय. म्हाका सगळ्यांनी पळय हांव एक बऱ्या रितीन जिये जाय. शरिराक जाय जाल्यार बरें आमी वस्तू न्हेसता आणि शरिराक जाय जाल्यार बरें आमी जियेता. आणि आत्म्याक बरेंपण आणि आत्म्याचे अलंकार आमी कशे करचे. कारण कितें म्हळ्यार शरिराचे 100% आमी आजकालचे वस्तू रावले एक दीस परणे जाता मगाच्या. हे वस्तू आमकां कितले दीस घाली येता. आजकाल एक 2 दीस घाल मागीर उडोवची परिस्थिती. आणि तशेंच आमचे खंयचे लास्ट आमचे शरीरच घालगे म्हाका ही एक दीस मातयेक येता. आमी कितल्या बऱ्या कारण आमच्या शरिराचे आरैके केल्यार आमी कितल्या रितीन आमचो जीव पोसल्यार एक दीस हे शरीर मातयेक येता. बट एक मोगाचें हाजे भितर एक आत्मो आसा. ते आत्म्याक आमी कशें सांबाळली जाय आणि ते आत्म्याक पळोवची जबाबदार आमकां आसा. जर तर तो आत्मो बऱ्या तरेन आमी सांबाळल्यार आमकां त्या देवाच्या ह्या ससनाच्या जिविताक वचून आमकां साथ दिव. हालेलुया. जर तर आमच्या आत्म्याक आमकां बाचावी मेळाचे जाल्यार आमी काय करचें सतान आनी आत्म्यान ताका आराधन करी जाय. हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू स्वामी जेजू क्रिस्त ते आमी दवरचो भावार्थ आसा पळय तो आमकां मेळ्ळो. स्वाम्या जेजू क्रिस्त ते आमकां भावार्थ आमकां मेळ्ळ्याक आमी देवाक आमी अर्घां जाय. हालेलुया. कारण कितें म्हळ्यार आमच्या जिवितांचे बदलावन हाडले कोणे जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्तान. हालेलुया. स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयल्यान आनी ताचे आमी विश्वास दवरल्यान आमकां आमच्या आत्म्याची व्हॅल्यू कितें म्हणून आमकां कळ्ळां मोगाचें. आणि त्या आत्म्याक आमी सांबाळचे जाल्यार आणि तो आत्मो निरंतर जिवचो आत्मो जावन आसा आणि तो देवातून आयिल्लो आत्मो जावन आसा. कारण कितें कसो देव आत्मस्वरूप जावन आसा. हालेलुया. ताका आमकां पळोवन साध्य नागी तशेंच आमचे भितर एक आत्मो आसा तो देवान दिल्लो आत्मो जावन आसा आणि त्या आत्म्याक आमच्यान पळोवन साध्य ना आणि तो आत्मो आमचे भितर जियेता. हालेलुया. आणि त्या आत्म्याक आमी सांबाळचे जाल्यार हालेलुया. आणि त्या आत्म्याक आमी तो आत्मो देवाचे संपर्क दवरचे जाल्यार आमी आमच्या शरिराचे वयर आमी कंट्रोल दवरूं जाय. आमकां खुशी जाल्ले प्रमाणे आमकां जिवंक जायना मोगाचें. आमकां संवसारीचे आशेक संवसारीत आसता वस्तूचेर आमकां चड वचूंक जायना. कितें आमकां 10 उपदेश देवान दिल्यात म्हजे मुखांत आमकां सगळ्यांक वता आसा 10 उपदेश खंयचे म्हणून. हालेलुया. त्या 10 उपदेशांत आमकां खंयचे करयेत या खंयचे करनज म्हणून आमकां देवान म्हयजे मुखांत आमकां स्पश्ट रितीन आमकां ते उपदेशान म्हयजे मुखांत आमकां ताणें शिकयलां मोगाचें. आणि ते उपदेश प्रमाणे आमी चल्ल्यार मात्र आमच्या आत्म्याक आमकां कंट्रोल करूंक जाता. आणि आमच्या शरिराचे आशे पसत जर तर म्हणी आमी ते उपदेश मोडले खंडीत जावन आमचो आत्मो नश्ट जाता.
हालेलुया. देखून मग ದೇವು जावन आसा आत्मस्वरूप. ದೇವರು ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪನಾಗಿದ್ದಾನೆ. ಗಾಡ್ ಇಸ್ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಅಂಡ್ ದೋಸ್ ಹೂ ವರ್ಷಿಪ್ ಹಿಮ್ मस्ट वर्शिप इन स्पिरिट अँड ट्रूथ. आम्ही त्या देवातही आराधना करतले. आम्ही काय करते मग आत्म्यानं आणि सतांताक आराधना करीचे. हालेलुया. आम्ही जर तर त्या देवाक सतान आणि आत्म्यानं आराधना केल्यार ते कोरिंथीकरांत बरयलें पत्र 6 अध्याय 17 वाक्य. पूण कोण सोम्याक एक कोडता तो ताजे संगे एक आत्मा जाता. आम्ही सोम्यातही रावल्यार एक कोटून रावल्यार आमचो आत्मो सोम्याच्या आत्मातही एक जाता. आणि एक दीस तो आत्मो निरंतर जिवंक ताज्याच्यान साध्य जाता. कारण कितें म्हळ्यार त्या आमी ताज्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार मात्र. देखून मगाच्यान आमी चड आनी चड ह्या देवाच्या उतराक, ह्या वांजेलाच्या उतराक आमी महत्व दिल्यार आनी वांजेलांत बरयल्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन आमच्या आत्म्याक बचावी मेळटली. कसो देव निरंतर जिवंसो देव जावन आसा, तसोच मगाच्यान आमचो आत्मगी निरंतर जिवंसो जावन आसा. आनी आमचो आत्मो त्या देवाच्या सन्निधानाक वचून पावचे जाल्यार आमी सोम्या जेजू क्रिस्त फस्ट ऑफ ऑल आमी सोम्या जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरिजे, विश्वास दवरिजे, ताजे उतरा प्रमाणे चलयजे आनी ताका मानी नेक्स्ट ताका सतान आनी आत्म्यान ताका आराधना केल्यार मात्र आमच्या आत्म्याची बचावी जाता म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. हांवें मागणी करता मागाच्या. थँक्यू जीसस. हालेलुया. ग्लोरी जीसस. हालेलुया. दयाळा मोगाळा बाबा, आयचो संदेश दिवंक तुवें म्हाका अवकाश दिल्ल्याक हांव तुका अर्गां दिता. वय बाबा, तुका कोणेय पळोवंक साध्य ना. कारण तूं आत्मो जावन आसा, तूं आत्म्यान जिवंसो जावन आसा आणि तुझे दिश्ट संसाराचे हर एकल्या मनशा वयर आसा. देखून मगाच्या देखून बापा आमच्या जिवितांत कितेंय सूख जाल्यार बापा आमकां बोगसूंक, आमकां तितूंक अवकाश दिजे म्हणून मागणी करता बाबा. हालेलुया बाबा. तुका जावं महिमा बाबा. तशेंच मगाळा बापा हो संदेश आयकतले हर एकल्या पासून तो मागणी करता. कोणी जावं दी हो संदेश आयकून तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तो खुशी व्हरता जाल्यार बापा ताजेर तुजी दयाळाची दिश्ट केली म्हणून मागणी करता बाबा. आणि हर एकल्यान मोगाचे हो संदेश आयकतल्या आयकून ह्या उतरा प्रमाणे ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव चलता म्हणून निर्धार करतले कोणी जावं दी बाबा ताजेर तुजे मोगाची आणि दयाळाची दिश्ट दिजे म्हणून तुजो सेवक जावन हांव मागणी करता बाबा. तुका जावं महिमा बाबा, तुका जावन अर्घा. हालेलुया. थँक्यू जीसस. हे मागणे तुझे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान मागता बाबा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.